कोंकणी उलोय लंडन फुलोय ह्या कार्यावळींत हांव एडविन फेर्नांडीस तुमच्या मुखार एक कविता सादर करतां. कवितेचें नांव जिवीत झरयलें. तर आयकात. जिवीत झरयलें. कित्याक तूं फाटल्यान सोदताय कश्ट करूंक? कित्याक तूं फाटल्यान सोदताय कश्ट करूंक? जिवीत फुडें कशें सरतलें? चिंतून पळय तूं मोगाच्या पुता. चिंतून पळय तूं मोगाच्या पुता. वेत भरपोट कशें भरतलें? आवय बापूय घटमूट आसतना, आवय बापूय घटमूट आसतना तुका दूख लागूंक मातूय दिवंक ना. तुवें आतां समजोंक जाय. तुवें आतां समजोंक जाय कित्याक तांच्या भुजांनी ती शक्ती उरूंक ना. तुज्या फुडारा पासत तांणी, तुज्या फुडारा पासत तांणी आपलें जिवीत दीस रात झरयलें. उगडास करून पळय ते दीस, उगडास करून पळय ते दीस. आवयन छातयेचें दूद तुका पिवयल्लें. आयज तांच्या जाणटेपणार, आयज तांच्या जाणटेपणार जावंक जाय आसलो तूं तांचो आदार. पूण तुका तांचें पडलेलेंच ना. पूण तुका तांचें पडलेलेंच ना. तूं दीस रात पुता भोंवता जगार. आवय बापायचें उरलां कितें? आवय बापायचें उरलां कितें? कर तरी बरो संवसार तुजो पुता. कश्टां विरेत फळ ना संवसारांत. कश्टां विरेत फळ ना संवसारांत. हें केन्ना तूं जाणा जातलो पुता. तुज्या फुडारा पासत तांणी आपलें जिवीत दीस रात झरयलें. तुज्या फुडारा पासत तांणी आपलें जिवीत दीस रात झरयलें. दीस रात झरयलें.